पीपल्स मुवमेंट गोंयांत कोळसो नाका म्हणटा आनी आज तांणी अवेरनेसूच न्ही पूण जेन झी म्हळ्यार फुडली पिळगी जी आमचे गोंयचो फुडार आहा तांकां वयर काडल्या आनी तांच्या हातांत लढो दिला हाचे खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता। आमचो पूर्ण तेंको तांकां आसतलो पूण म्हाका अशें दिसता की हो कोळ पार्टी म्हणटा ती बीजेपी आनी ही बीजेपी जर वचना जाल्यार हो कोळसो वचना। गोंयांत जर खरोच लोकांक कोळसो नाका जाल्यार हो सरकार उडोवपाक जाय आनी सरकार जर उडोवपाक जाय जाल्यार आमी सगळे एक जावंक जाय आनी आमी एक जाल्ले आहा। गोंयांत कोळसोच न्ही पूण हो सरकारूय उडोवपाक सगळे आयज आहात एकवट आमचो आसा कित्याक आमकां गोंयांत कोळसो नाका। कोळसो हाडटात ते आमचे गोंयकारां पासत न्ही आनी गोंयचे पासत न्ही, ते सगळे आमकां ट्रान्झीट यूज करूंक सोदतात कर्नाटकाक कोळसो पावोवपाक म्हणलोले गोंय काबार करून कर्नाटका पावयतले। कसलो फायदो गोंयकाराक ना आनी गोंयकाराक कसले बेनिफीट मेळचना। देखून आता चेंज करपाक कित्याक मनोहर पर्रीकरान म्हणलें तें दाखयलें आमी डबल ट्रॅकिंग नाका म्हूण कोण परमिशन दिलें आमचे न्हंय सगळे इंडियन वॉटरवेज ऑथॉरिटी हातीन दिवपाक मुखार फायल नोटींग आसा दाखोवपाक की आमचे काँग्रेस पक्षांनी ओपोज केल्ले आनी बीजेपी सरकार आयले तेन्ना म्हणलें दिस इज फेडरलिझम म्हूण आनी एनओसी दिले तांकां डायरेक्टली असेंब्लीन ओपोज केल्ले म्हूण बेश्टे फायल नोटींग घालून पळय म्हणलें आनी हातीन दिले तेंचे रस्ते करतात कोळसो पास करपाक न्हंय यूज करतात आनी डबल ट्रॅकिंग हे सगळे आता 3 वाटे 3 रूट्स आहात ते तुंचीत कोळसो ते सायडीन गेले जाल्यार आनी 3-4 आनी 7 किलोमीटर पयस कोळशाचे बारीक बारीक पार्टिकल्स पावतात जाल्यार आमचे बोशीन पावतले जाल्यार आमचे लोक काबार जातले आनी हेच ते आपले सगळे सरकार कितें हाडटा ते इवन कायदे हाडटा ते आमचे दुजे आनी आमचे गोरा चोरपाक ते सगळे हे आमचे गोंय काबार करतले आनी कोळसो यूज करतले। आमकां नाका ह्या पीपल्स मुवमेंटाच्या निमतांतल्यान जे आज आमकांय अवेरनेस जाले कांय गजाली आमकांय खबर नाशिल्ल्यो पूण गोंयांत लोकांक नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट सरकार कित्याक गोंयकारांचेर लाता हो मोठो प्रश्न आसा। आतां एकच गोष्ट सिद्ध जाता की गोंय सरकार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा ते गोंयकारां खातीर काम करना तर इंडस्ट्रियलिस्टां खातीर काम करता। खंय ना खंय तरी आज दिसून आयले की गोंयाचेर जे आज इफेक्ट जाता तो फक्त जगांतल्यान डबल ट्रॅकिंग जाता कोळसो जाता व्हरता थंयच ना तर ताचो परिणाम पणजे सारक्या शहराचेर जाता। म्हणजे दोनापावल जेन्ना जे रिसर्च जाले तातूंतल्यान दिसून येता की दोनापावलच्यान आमचे जे न्हंय व्हांवता म्हणजे रायबंदरा हांगा पर्यंत सुद्धा ह्या कोळशाचो इफेक्ट जाता तेन्ना गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आसा। ही आयज जो अवेरनेस कॅम्पेन जालो जो गोंयांत कोळसो नाका ताच्या मुवमेंटा अंडर तो अवेरनेस आमी गोंया बरोबर करचो पडटलो आनी एक राजकीय पक्ष म्हणून आम आदमी पार्टी आसा किंवा आमचे भारतीय राजकीय फुडारी आसा हाचे कडेन हांव मागणी करता की लोकां मदीं ताचे बद्दल अवेरनेस करचे तातूंतल्यानूच गोंयांत जो कोळसो आसा